दोतोर एक गजाल म्हाका मुद्दम विचारपाक तुमी जर म्हाका ह्या सगळ्या सेशनाचो जर सार काड म्हणून सांगलो जाल्यार एक शब्द म्हणजे तकल्या भितर येता आनी तो म्हळ्यार लँड, जमीन. आय थिंक हे अख्खें सेशन ह्या जमनींच्या प्रश्ना भोवती घुंवलें वेगवेगळ्या रितींतल्यान वेगवेगळ्या स्वरुपांतल्यान. वील गो वन बाय वन बिकॉज म्हाका दिसता तेजेर उलोवप अत्यंत गरजेचें. सगळ्यांत पयलीं तुमी जी हाडली ती विधेयकां आनी घरां लोकांची लिगलायज करपा खातीर हाडिल्लीं विधेयकां. दोन जालीं, एक सरकारी जमनी वेली जंय तुमी सुद्दां उबो रावन ओपोजिशनाक बरो एक पॉयंट मारलो आतां विरोध करून दाखयात मरे म्हणून. आनीक दुसरें जे कोमुनदादीचे जमनी वेली घरां लिगलायज करपाचें जाचेर म्हाका दिसता तुमच्या अपेक्षे भायर विरोधकांनी विरोध केलो. ह्या दोनूय गजालींचेर सांगात. तुवें जर पयलो म्हटलो की हे सेशन लँड हाज्या भोंवतीर कंप्लिटली फिरलें, बरोबर आहा तुजें. आनी ह्या 15 दिसाच्या सेशनान लँडाच्या संदर्भात आमी वेगवेगळे अमेंडमेंटूय हाडले आनी वेगवेगळे भितरल्यान रिफॉर्मूय हाडले. आनी ताकाच लागून हे सगळें मेळून ताका हांवें म्हजें घर हें ताका नांव दिलें. गेल्या 63 वर्सांक गोंय मुक्त जावन म्हणजे 1961 पासून 25 पर्यंत तूं जर पळयत जाल्यार आजुनूय बी म्हजो गोंयकार हो आपले म्हज्या घरा पासून वंचीत आसा. हांवें म्हज्या विधानसभेंतल्या भाशणांत तेन्नाय सांगलेलें, घर म्हणजे फक्त भिंती न्ही, घर ही तेजी भावना आसा, घर ही तेजी आस्त आसा. घर म्हटलें काय ताका ताज्या बद्दल एक आपुलकी आसता. आजुनूय आमी जरी सिटींत रावपाक गेले आपल्या गांवांतल्या घरा विशयी एक आपुलकी आसता. आनी म्हणून प्रत्येकाक दिसता की तें घर हें आपलें परत एकदां रिपेर करचें, परत एकदां बांदचें, तें घर म्हाजें आसचें, तेज्या वयले खंयचो डिस्प्यूट उरचो न्हू. निदान आपल्या 3 जनरेशनां जालीं स्वतंत्र जावन, बट तरी सुद्दां त्या घराचो विशय सुटूंक ना. त्या घराचो विशय सुटावो जावचो. आनी म्हणून तूं जर पळयशीत म्हणजे हांवें म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत हाडलेल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो घराच्या रिलेटेडूच आसा. कारण हांवें पळयलां, हांव गांवांत रावपी, घराच्यो समस्या कितें आसा आनी पुराय गोंयभर आतां भोंवता आसतना म्हणजे आमदार जाल्या उपरांत आनी मुख्यमंत्री आसतना पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत लोक जेन्ना म्हाजे कडेन समस्या घेवनूय येता आनी हांव जेन्ना वता तेन्ना तेंच्यो वेरियस समस्या ह्यो आयकपाक मेळटा. 60 वर्सां जाल्या उपरांत जर आमी सामान्य गोंयकाराच्या घराचो विशय जर सुटावो करूंक शकना जाल्यार आमी कसलें राज्य चलयतले.